आज आमी काळे आळवा मट्टीचे पोडी करया। हे काळे आळवा मट्टी हे एक पत्रड जावचे पानाचे रूट। ये वैल भाग कट्टिकेनरी वापस ओर येत हंतु पतड़ पान जाता ಕೆಲವು ಮಡ್ಡಿ ಚಿಕ್ಕೆ ಖರ್ಚು करता तश जल्दीतले हातांनी अपडची उणी करका साले काणगेवनु एक वडा दोन काड्या 5 ग्राम चिंचाम थोडे उदकांत तिमून घेवया। हांगा मीडियम साइज स्लाइस करून घेतला। हे उदकांत धुवची नाका म्हळ्यार बोड जाता। हाका 1 टेबल स्पून मीठ तिम्मेला चिंचाम घालून समय एक वडा पुरो काही सगळया। चिंचाम लायलारी खुर्जू असलारी उणी जाता। 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ये ऑप्शनल हांगा आपण अशी मिक्स करया। हांव एक वेळा पोडी करून जाल्ले म्हाका हिंगा पिट्टी घालचा विसरले तशें आतां घालतास। सम मिक्स करून घेवन 10 ते 15 मिनिट धांकून दवरका। 2 होट चमचे चपूर उलावा हाका थोडेची तांदळा रवे मिक्स करका। तदना पोडी मस्त करकुरी जाता। 3 टीस्पून कश्मीरी मिरसांगी पिट्टी ये लाइक कलर दिता। 1 टीस्पून थिक मिरसांगी पिट्टी सम मिक्स करून घेवया। एक पीस अशी बुडून घेवन कायलींतू भाजून घेवचे। कई उरलाव वरलारी हांतूची सेम बटाटा पोडी करीता। तप्पील कायलीन दोन घेवन नारळ तेल हांगा तेल चिके चटती घालका। चना उजेरी 2 ते 3 मिनिट मोव जावते धमकून भाजूया। बावडे काण घेवन अशें खोंबून घेवन शिजला की ना म्हूण पळोवका। आतां उमटी घालून घेवन वापस सम तेल घालून चना उजेरी 2 ते 3 मिनिट भाजूका। पोडी रेडी जाल्या। भायर करकुरी जावन भितर मस्त मोव आसता म्हणून पोडी खावच्याक रेडी जाल्या। हे रेसिपी 2 ते 3 जणांक पावता। आमची वसनिक सब्सक्राइब करेन ती, वीडियोज लाइक करून शेयर करेन ती। तुमकां नेक्स्ट वीडियोन मेळटा। बाय बाय, टेक केअर।